आज तिसरो दीस डे 3 हंगर स्ट्रायक आमचे लायफगार्ड दिस्ट्री आमचे गोंयकार सगळे आज सकाळचे आनी ते सीख पडत आहात. आतां डॉक्टर आहा तेंच्या फुड्यान, आतां एकलो भुरगो सारको जाम पडलो आहा. म्हाज्या फुड्यान आमचो क्लिबन आहा, क्लिबन फ्रेनांडीस. आमच्या मम्मीज हेल्पींग हँड, आमचो फूल सपोर्ट आहा. संजय आहा बर्थडे. आय एम क्लिबन फर्नांडीस, मेंबर ऑफ मम्मीज गोवा हेल्पींग हँड्स एन जी ओ. सो आय एम हियर टुडे, वी आर हियर टुडे एट द थर्ड डे ऑफ द हंगर स्ट्रायक ऑफ द ऑल गोवा लायफ गार्ड्स युनियन. And it is a really sad state of affairs that this protest has been going on for so long, and people who have put in work are not able to get their salaries for such a long time, for almost 11 months, I think going on 12 months now. And this is just a gross negligence by the government. To be honest, the lifeguards are a safety service of the public. See, in the same vein as the fire force and the police force. So the government actually should not be privatizing such a sector. This government keeps on talking about jobs and job creation, but in fact by privatizing this, they are taking away government jobs from our youth, from our local youth, and this should not happen. If they are privatizing the lifeguard sector today, tomorrow they might privatize the fire force or maybe the police force, which is absolutely wrong and which should not happen. So I implore the government to please take note of this, and I hope that justice may prevail as soon as possible. Goa is swatantra jaun 1961 an swatantra jalle ani bitar sud amka tenna amka mukti milali portugisun te portugis jenna goyan jenna ruling kelle tenna tenchani kayde je laws he bare dollele आनी ते कायद्याक पुर्तुगेजाचे आमी सगळे जाण भियाताले. पूण आयज पळोवंक गेले जाल्यार कायदे डेमोक्रसीन जे तयार केल्लेले आहा गोंयचे हेतून, ते आयज प्रमोद सरकार म्हणजे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे एम्प्लॉयमेंट दिवपाचे केल्लेले, ते दिवसा तेणी 10,000 जॉब दिता म्हणून डिक्लेअर केल्ले, हे इलेक्शनाचे पयलीं. आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन लागीं पावलां, तितूनसून आमचे भुरगे जे आसा आयज हांगा, तेंची घरा कडेन फॅमिली आसा, तेंची भयणी आसा, तेंची भुरगीं आसा, तेंची जाणटी आसा, तेंच्या घरान आपल्या भुरग्यांची वाट पळयतात की आमच्या घरा केन्ना तरी भुरगे येतले आनी प्रमोद सावंत सरकार जो हे भुरग्यांक आमकां जॉबाक लायतलो म्हणून. आमकां अशें म्हणूंकशें दिसता आयज वायट अशी परिस्थिती येयलेली आसा की आमचें गोंय हें स्वतंत्र जाल्या सारकें आमकां दिसना. आमी पुर्तुगीज जे गोंयान जे आसले न्हू, खरोखर कायद्याक धरून नासले आनी कायद्याक ते मानताले आनी गोंयच्या लोकांक केन्ना अशें त्रास करिनासले. कामांक जेन्ना गोवमेंट स्वताहून डिक्लेर करता की आमी हांकां कामांक लायता म्हणून, पूण आयज पळोवंक गेल्यार एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजचे नांवान जे आमी पयशे थोडे डेपोजीट करता भितर, म्हणजे फॉर्माक येता आसतना थोडे पयशे दिता, ते सरकारा कडेन आयज कलेक्शन वयता. आनी आमचे भुरगे जे आसात कामाक, जे लायफ गार्ड जे म्हणटात, हे आमचे लायफ गार्ड म्हणजे आमचो जीव वाचयतात. ते दर्यान जर कोण बुडटा म्हणटाकूच तेन्ना बाबडे हे धांवतात आनी स्वताचो जीव भितर धोक्यान घालता. आनी आतां जे आतां दिल्लीसून येतात कोण हांगा आनी दर्याचेर भोंवता, आनी सपोज इनकेस जर कोण जर बुडलो भितर आनी आतां आनी ताका वाटोवपाक आयज कोण आसा, वाटोवपाक थंयसर कोण ना. ह्या भुरग्यां आमचे हांगा बसलेले आसा. एक परत बीजेपीच्या सरकाराक कितें जालां, हे मिनिस्टर हांगाच काल बाबू आजगांवकर हांगाच्यान गेल्लो, काल खंयचो सांजचो टायमार गेल्लो असो दिसता म्हाका काल. आनी हांगा एटलीस्ट जर वयता आसतना तेणी गाडी जर सायडीक जर उबी केल्ली आनी तेणी जर लोकांनी आमच्या भुरग्यांची विचारपूस केली जाल्यार खंय तरी मनीसपण आहा म्हणून आमकां दिसतलें आसलें. पूण बीजेपीच्या सरकारा कडेन मनीसपण जर आसा जर तांकां ह्या भुरग्यांक येवन कित्याक लागून विचरिना. आनी आयज परिस्थिती अशी आहा बीजेपीच्या सरकारान, परत बीजेपीचें म्हणचें पडटा कित्याक लागून की गोवमेंट जॉब जे दिवंक जाय न्हू, हे भुरग्यांक एक्चुली फिक्स करपाक जाय आसले. आतां आमी सकाळीं तेंची म्हायती घेतली, खबर काडली की ते म्हणटा आमकां म्हयन्याक 12,000 मेळटा, आनी 12,000 फाटल्या दिसांनी चवथ जाली न्हू, चवथीक तेंच्यांनी खंय इंस्टॉलमेंट वायज 3 इंस्टॉलमेंट दिले, खंय 3 इंस्टॉलमेंट 4,000 रुपया भुरग्यांक काडून दिल्या खंय. आनी आयज ते पळोवंक गेले जाल्यार आयज हांगा 19 डिसेंबराक परवा आमचो राष्ट्रपती येवपाचो आहा, माननीय राष्ट्रपती येवपाचो आसा, ताका आज खंय देशभरा भितर खंय 100 कोटी ते मोडटात. आनी हांकां 100 कोटी थंय मोडपाक हेंचे कडेन आसा. इफ्फी जे आतां येवपाचे आहा, इफ्फी फेस्टिवल सेलेब्रेट करपाचे आहा, तेंचे कडेन हांकां ताका पयशे आहा दिवपाक, मोडपाक पयशे आसा. आनी हांकां उपाशी धरून आपूण तुपाशी खेळटात ते बीजेपीच्या सरकारान जे आसा, सरकार चललेले आसा. हांगा एक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर मायकल लोबो हांगा आसा, तो हे एरियेंत पळयता. एटलिस्ट
ह्यो हांगा भुरग्यांची विचारपूस कर रे बाबा, तुम्ही जॉब हे दिवचेच ना. जॉबाक जर तुम्ही जर आयज लोकांक भुरग्यांक जर दिवंक गेले जाल्यार आयज भुरगे बापूय आपल्या भुरग्यांक शिकयतात आणि व्हडले करतात, आणि आयज कोस्ट गार्डचे स्वतःचो जीव स्वतःचे हेतून धोक्यांत घालून जर रक्षण करपाचो प्रयत्न करतात जाल्यार तांकां हाडून जॉबाक लाया मरे म्हणटा. आयज तिसरो दीस आणि आमच्या म्हापशा शहरांत तांकां दवरलेले आसा, आणि आमच्या म्हापशेकरांची जबाबदारी आमी पळोवपाक जाय भुरग्यांक. फाल्यां सकाळीं गाडी हांगा कितें जालें तांकां जाल्यार कोण कितें पळयतलो. आणि आतां परिस्थिती अशी आहा, तिसरो दीस आसा, ते उपाशी आसा. सपोज इन केस कितें जालें आणि आयज आणि फाल्यां जर तांकां कितें जालें, आणि परवा 19 डिसेंबर आसा, आणि फाल्यां परवा 19 डिसेंबराक तुमी आयज ज्या देशाचो झेंडा वयर चळयतलो जाल्यार कसो चळयतलो काय म्हणटा हांव. हांगा तुमचे पळयात, हांगा गांधीजी हांगा आसा, गांधीजीचो पुतळो आसा, परत भाऊसाहेब बांदोडकराचो पुतळो म्हापशा शहरान आसा, परत शिवाजी महाराजाचो पुतळो आसा, हे आणि आंबेडकराचो पुतळो आसा. हे चार पुतळे हांगा कित्याक लावून दिलेले आहा, की ह्यांच्यानी बरें काम केल्लें म्हणून. आतां हे आतां आमच्या भुरग्यांचे आतां उपास आतां उपाशी आहात त्यांचे. आयज 3-4 भुरगे सीख पडले, गाडयो 108 येतात आणि चेक करतात कित्याक आमचे भुरगे बरे उरोवपाक जाय म्हणून. आतां प्रमोद सावंता कडेन हांव रिक्वेस्ट करतां की हांकां बेगींतल्या बेगीन हांकां जॉबाक फिक्स करपाचें, आणि तुमची जबाबदारी आसा कित्याक लागून तुमकां लोकांनी निवडून दिलेले आसा. तशेंच हांव गोंयचे हांव जितले MLA आसात आणि हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीतले भुरगे आसा, ते MLA जे कोण निवडून येलेले आसा न्हू, त्यांच्यांनी जबाबदारी तांकां विचारूंक जाय. बाबा आमी तुमचे भुरगे, तुमी आमचे भुरगे, आणि आमी तुमचे रक्षण करपाक जाय म्हणून. आणि सपोज इन केस कितें जालें जाल्यार प्रत्येक MLA गांवांचो जबाबदार आसतलो, आणि प्रत्येक गांवांच्या लोकांक हांव विनंती करतां, तुमचे जे भुरगे जे हे जॉबाक थंयसर कोस्ट गार्ड म्हणून आसात, तांकां तुमी येवन मिनिस्टरांनी किंवा हांच्यांनी हांकां येवन विचारपाचें आणि तांची जॉबाची काळजी घेवपाची आणि तांचे प्रेशर घालपाचो. 250-300 भुरगे आसा, कांय ना 10,000 जॉब दिवपाचे न्हू, हांकां 250-300 भुरग्यांक जॉब दिया आनी फिक्स करपाचें म्हणून मागता. देव बरें करूं सगळ्यांचे. आमचे जे भुरगे लायफ गार्ड म्हणून आहा ते आमचे गोंयचे सेफ्टीक लागून, जावं भायले लोक येता, आमच्या देशा भायले लोक येता, जावं आमचे इंडियेचे लोक येता, तांकां हे सेफ्टी म्हणून आहा. आनी गोवोरमेंटाच्यान तांकां पेमेंट दिवंक जायना, हें करूंक जायना, ते गोवोरमेंटान तेंचेर मातशें लक्ष घालचें. कित्याक आतांच कोण सांगतालो, काल बाबू आसगांवकार हेवटेच्यान गेला तो आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर, तेणें थंय लक्ष घालूंक जाय आसलें मातशें तरी. कित्याक ते 100 तर लोक आहा जाल्यार तेंची 100 फॅमिली भरपूर आहा. आयज पळय BJP सरकार आहा, BJP सरकार फाल्यां तेंचो आमचो प्रेजिडेंट येता, त्या प्रेजिडेंटाक ते आतां 100 कोटी मोडटा जाल्यार लोकांक 5 कोटी मोडपाक हांगा कितें जाता. हें सरकारान येवन पळोवचें, आनी आमचो CM बाबा आहा, तेणें येवन पळोवचें बाबा हेंचे कितें हाल जाल्या. ते लोकां खातीर येता, आमच्या भायल्या देशा खातीर लोक येता, आमच्या इंडियेचो लोक येता, आनी तेंचें आमी संरक्षण करता. हे आमचे लायफ गार्ड तेंच्यांनी आतां मिनिस्टर आतां इतलो आहा, एकल्या तर मिनिस्टरान येवन हांगा पळोवचें आसले, कोणूच तेंची खबर घेयना. आयज तेंच्यांनी खबर घेतलेली जाल्यार ते म्हणटा फकत ते सिटांक झगडटा. अशें करूं नाका, फकत हे लोकांचे लायफ मातशें पळया. हांव 2 उतरां सांगून करता. थँक्यू.